Welcome back to In Goa News. MLA Praveen Arlekar handed over sanction letters to 20 beneficiaries of the Ladli Lakshmi scheme during the Ganesh Chaturthi celebrations, extending festive cheer and support to young women under the government's flagship initiative. आयज आमी पेडण्यान आयज आमच्या ऑफिसांत आयज सगळे जाण हांगा जमलेले आसा. आमच्या लाडली लक्ष्मी आयज तांकां आयज आमी डिस्ट्रीब्यूट केल्ली आसा. तशेंच आयज सगळ्यांक मना काळजांतसून सगळ्यांक गणेश चतुर्थीची खूब खूब शुभेच्छा. तशेंच आयज जे आमचे सरकार जे आमच्या अंत्योदय तत्वाचेर आयज काम करता ते आयज आमच्या सगळ्यांक आमी लाडली लक्ष्मी ही खऱ्यांनीच गरज आसता. जी बारीक लोक जेन्ना लग्नाचो विचार करता तेन्ना त्या टायमार तांकां खंय तरी एक सरकार एक बारीक आदार दिता. तो आदार तांकां खूब हें आसता, मोलाचो आसता. कित्याक जे खंय आयज आमचो लाडली लक्ष्मी जे आयज आमचो सरकार गोंयान 1 लाख रुपया तांकां सपोर्ट दिता. खऱ्यांनीच तो बरो सपोर्ट जो आयज आमच्या सगळ्यांक बारीक लोकांक जे आयज तेंचे लग्नाक लागून तेंचो खूब व्हडलो तकलेर पेज आसता. जो पेज आयज आमच्या सरकारान